हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर पुलीस डिपार्टमेंटाचे 6 PI डिमोट जाले. खंय डिमोशन जाले आनी तांकां PSI करपाचें म्हणून कोर्टान ऑर्डर दिली. आतां तरी जे बाबडे 13 वर्सां रावल्यात न्हू तेंचें प्रमोशन करा आनी प्रामाणीकपणान करा. सिरियल वायज कितें मॅरिटाचेर जे कोण त्या नंबराचेर आसा न्हू तेंचें तशेंच करा. खंयच्या मिनिस्टराच्या फावराचेर करूं नाका, अन्याय करूं नाका तेंचे बरोबर. मागीर होमगार्ड्स आहा तांकां कॉन्स्टेबल करूंक जर शकता जाल्यार करा. ते बाबडे 12-13 वर्सां काम करीत आसा. कितें एक्सायज डिपार्टमेंटान थोडे ऑफिसर आसा, सांगतात रे आमकां कोण कोण सांगतात बाबडे. कितें आमी उलयता न्हू, उलयता. कितें आमी ह्या सरकाराक भिवन वगी रावना, कळ्ळें तुका. आमी उलयता म्हणून कोणूय येवन सांगता शंकर पळजी प्रमोशनां उरल्यान रे आमची. एक्सटेन्शनां बरीं दितात मरे, एक्सटेन्शनां बरीं दितात. म्हाताऱ्यांक एक्सटेन्शनां आनी जे तरणाटे आहा जे काम करपाक शकतात आनी जे हक्काचें प्रमोशन आहा तें आडोवन दवरतात. म्हाताऱ्यांक कित्याक रे तांकां एक्सटेन्शनां दितात? म्हाताऱ्यां कडेन कामां जाता? तांकां प्रेशर, डायबिटीज, हार्टाचें सगळीं दुयेंसां आसतलीं. तीं दुयेंसां घेवन तांकां काम करूंक लायता. जे कोण काम करूंक शकता न्हू तांकांच प्रमोट करा मरे. प्रमोशन हें हक्काचें आसता बाबा. कोणी रिटायर जालो काय ना तेच्या फाटलो जो मनीस आसा तो प्रमोट जावन त्या खुर्चेर बसूंक जायो. पूण तुमी कितें करतात? तुमी एक्सटेन्शनां दिवन दिवन त्याच म्हाताऱ्यांक परत परत झरयतात, परत परत झरयतात. एकदां एक्सटेन्शन, दोनदां एक्सटेन्शन, तीनदां एक्सटेन्शन. तुमकां मंत्र्यांक फायदो आसा कितें रे तांकां झरोवपाक? हय, तुमकां फायदो आहा म्हणून एक्सटेन्शनां दितात तांकां. फाटल्यान केपेबल ऑफिसर ना काम करपाक? केपेबल ऑफिसर आसतना तुमी तांकां एक्सटेन्शनां दिता कित्याक? कसली गरज? आतां तरी ते 13 वर्सां PSI रावल्यात न्हू प्रमोशनाक, तेंचें प्रमोशन करा मातशें. कितें रे लोकांक सांगिसर रावं नाका. कितें ते उलोवचें ना, ते तांकां उलोवपाक रायट ना. कित्याक सांग, ते उलयले जाल्यार मागीर तुमी एक्शन घेतले. रायट आहा तांकां उलोवपाक, पूण तुमी मागीर सूड बुद्धीचें राजकारण करतले. सो आमी जिते आहात तेंच्या खातीर उलोवपाक. आमी कोणाय खातीर उलोवपाक तयार आसा. ज्या जाग्यार सरकार चुकतलें न्हू थंय आमी उलयतले. तुमकां भिवन आमी ओगी रावचे ना बाकीचे. अंधभक्त न्हू आमी अंधभक्त न्हू, आमी देशभक्त. आनी देशभक्त मरे सदांच उलयता आनी हक्का खातीर झगडटा आनी हक्का खातीर झगडटले आमी. पिशे मरे आमी, पिशे आमी. कितें रे मुद्दो घेवन झगडटले. पयलीं प्रमोशन करा तेंचें. 6 जाण देंवले मरे, 6 जाण चडया. कोस्टल सेक्युरिटी जी आहा ती वाडया. थंय मागीर तेंची एडजस्टमेंट करा. नवी पुलीस स्टेशनां बांदा, नवे आउटपोस्ट बांदा. तांकां घाला, प्रमोशन करा तेंचें आनी दिया तांकां खुर्ची. हक्काचें प्रमोशन तें. कितें रे भुरगीं रावल्यान तेंची, बायल रावल्या, म्हाजो घोव केन्ना तरी PI जातलो म्हणून. आनी तुमी ते दिवंक सोदिना, अन्याय करता तेच्या वांगडा. पळय अन्याय करता. कितें रे मेहनतीन घामा कश्टान ते बाबडे पोट भरतात मरे आपलें. पगार दिवंक जायना म्हणनाका. तुका सांगता पगाराचें पगार वाडोवन तांकां दिवंक प्रॉब्लम बीन तशें म्हणनाका. फॉर्मुला 4 करपाक पयशे आहा, एडवर्टिजमेंट करपाक पयशे आहा, सेंटराकसून मंत्री येता तेंचेर पयशे मोडपाक आहा. कितें रे नाचे करपाक पयशे आहा, इव्हेंट ऑर्गनायज करपाक पयशे आहा. कितें आनी जे हक्काचे कोणाच्या बाबड्याचें प्रमोशन जाता ताका पगार दिवपाक पयशे ना. ही रिजनां दिवं नाका आमकां. प्रमोशन करा तेंचें. 6 जाण देंवले, 6 जाण चडया आनी थोडे एडजस्ट करा. देव बरें करूं.